मडगांव टू कारवार हायवे आनीक हांव आसा कुंकळ्ळी टू बाळ्ळी डेली ट्रॅफिक जाम तुम्ही पळोवपाक शकतात। ह्या वेळार एम्ब्युलन्स फायर ब्रिगेड जर येतलो जाल्यार मोठो प्रॉब्लम जाता। कुंकळ्ळी टू बाळ्ळी जवळ जवळ 6 ते 7 किलोमीटर रोड आसा तो फुल्ल ब्लॉक जाता आनीक हो ब्लॉक जाल्ल्या कारणान मोठ्या प्रमाणात लोकांक प्रॉब्लम जाता तुम्ही पळोवपाक शकतात। आनीक ह्या टायमार खंय एक उजो लागलो फायर ब्रिगेड येतली म्हणल्यार चान्स ना, कारण लोक आपली गाडी सायडीक करपाक तयार ना। कोणी सिरियस आसा काणकोण टू बांबोळी व्हरता जाल्यार बी चान्सीस ना, कारण हे पळय कशी हालत जाल्या गाडी हालोवपाक मेळना। खरें म्हणटा जाल्यार हांगा ताबडतोब सरकारान लक्ष घालचें, PWD लक्ष घालचें म्हूण लोक मागतात। हाजें कारण इतलेंच की धांवन आयलो आनी तारी कडेन पावलो अशी परिस्थिती निर्माण जाता आनी ताका लागून लोक मागताले की जातले बेगीन हो रोड रुंद करचो म्हूण, पूण अजून म्हळ्यार तसो रुंद केल्लो नासल्या कारणान लोक नाराजी व्यक्त करतात आनी सरकारा कडेन मागतात की 27 इलेक्शन येवचे पयलीं हो जो रोड आसा हो रुंद करचो आनीक लोकांक राहत दिवची म्हूण। कारण खंयच्यानय जर अर्जंट खंय वतलो जाल्यार चारूय कडचे रोड ब्लॉक जाल्ल्यान लोक मातशे नाराजी व्यक्त करतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभाकर कुंकळ्ळी। हायवे नंबर 66 मडगांव टू कारवार आनी हांव आसा कुंकळ्ळी टू बाळ्ळी ह्या हायवेचेर। हांगा प्रॉब्लम कितें जाला, हांगा डे बाय डे ट्रॅफिक आसा तें जाम जाता आनीक हजारांनी गाडयो हांगा दोनी वटेच्यान ब्लॉक जाता। ब्लॉक जावपाचें कारण आसा तो अरुंद रस्तो आशिल्ल्या कारणान हांगा मोठो प्रॉब्लम जाता आनीक ह्या वेळार जर खंय उजो पेटत आनी एम्ब्युलन्स जर येत जाल्यार हांगा ब्लॉक जावन पडपाची। कोणी सिरियसली इंजर्ड आसा आनी ताका काणकोणच्यान जर PMC वता जाल्यार ताणें हांगा जीव सोडपाचो अशी परिस्थिती हांगा निर्माण जाल्या। हाचें कारण इतलेंच की नांव व्हडलें आनी लक्षण खोटें अशी परिस्थिती जाल्ली आसा। कारण हो हायवे म्हणटात हायवे नंबर 66 पूण हायवेच्या दर्जाचो नाशिल्ल्या कारणान लोक बेजारल्यात। त्याच बरोबर लोक सरकारा कडेन मागतात तुम्ही डबल इंजीन सरकार म्हणटात पूण रोड मात केदेच आसात। ताका लागून 27 इलेक्शन येवचे पयलीं हो कुंकळ्ळी टू बाळ्ळी जो ट्रॅफिकाचो प्रॉब्लम जाता तो जातली बेगीन सॉर्ट आवट करचो आनी लोकांक राहत दिवची असो लोकांनी